सगळ्या गोंयकारांक फाल्यां गुरू पौर्णिमेच्यो शुभेच्छा। हो व्हिडिओ करपाचें कारण म्हणल्यार फाल्यां गुरू पौर्णिमेक जो म्हाजो जो राजकारणाचो जो गुरू आसा तो म्हणजे आमचो आरजीपीचो मनीस परब ह्या विशयी एक दोन शब्द उलोवपा खातीर आनी जे हांवें कितें अनुभव घेतला तेजी म्हायती लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर हांव हो व्हिडिओ करतां। अशें म्हणटात की ज्या वेळार मनीस जल्माक येता त्या वेळार त्याचो सगळ्यांत पयलो जर गुरू आसत जाल्यार ताचो आवय आनी बापूय आसता। तेज्या नंतर तो ज्या वेळार शिक्षणीक मळाचेर शाळेक वयता त्या वेळार ताचो थंय गुरू जो शिक्षक आसता तो आसता। तेज्या नंतर जे फुडलें जें आयुश्य आसता त्या वेळार ताचो गुरू हो समाज सुद्दां एक गुरूच आमचो गुरूच आसता। कित्याक ह्या समाजा पासून कडल्यान आमी खुबशें ज्ञान आमी मेळयता, खुबश्यो गोश्टी आमी शिकता आनी ते येणाऱ्या जिवनांत आमी ताजो ते दृश्टीन आमी वाटचाल करतात। आयज आमी राजकारणाच्या जे दृश्टीन जर म्हाजो जर गुरू आसत न्ही, परत एकदां सांगता, तो मनोज परब आसा। तेणी आयज गोंयभर कितल्याशाच भुरग्याचें कॅरियर राजकारणांत तेणी कॅरियर तेणी घडयलें। त्या भुरग्याक राजकारणांत कशें वावरप आनी ज्यो आमच्या समाजाक किंवा गोंयांत जो न्याय जाता त्या न्याया विरुद्ध कसो आवाज उठोवप हेजें शिक्षण आमी तेजे कडल्यान घेतलें। आयज अशें शिक्षण दिवपी गोंयांत खंयचीच पार्टी खंयचोच पॉलिटिकल लिडर जालो ना की जेणी त्या भुरग्याचें खंयचें कॅरियर आपलें कॅरियर घडयलें अशें सांगणारो मनीस तुमकां एकूय मेळचे ना। जर तुमकां मेळटलें आसत जाल्यार ह्या आमच्या जे आमचे क्रांतिकारी भाऊ जे आरजीपीचेच तुमकां मनीस मेळटले। कित्याक आयज कितलेशेच भुरगे हे शिक्षण घेवन काही भुरग्यांनी हेजेर वेवसायूय आपलो केल्लो आसा। अशें हांव जो आमचो आरजीपीचो गुरू जो मनोज परब हेका हांव साश्टांग नमस्कार करता आनी हांव तेजे कडेन ह्या व्हिडिओ मार्फत तेणी आमकां सगळ्या क्रांतिकार भावांक आपलो आशिर्वाद दिवचो अशी हांव तेका तेजे कडेन हांव मागणी करतां। देव बरें करूं सगळ्यांक।